The abandoned primary school building at Bandekar Wada in Morjim now stands in a dilapidated state with overgrown trees and bushes. With no public health centers in the vicinity, the locals of Morjim have requested the MLA to repair the school building and convert it into a health center that will aid locals. ही शाळा आसा बांदेकर वाडा ही मराठी शाळा आसा. गोंयांत जायते मराठी शाळा आसा, इंग्लिशी शाळा आसा. ही शाळेन शिकून भुरग्यांनी आयज तांकां बरी जॉब मेळ्ळो आसा. मराठी शिकून तशेंच हिंदी इंग्लीश जाय तरेचे गोंयांत शिक्षणीच आसा. मग म्हज्या भाव भयण्यांनो ह्या आमच्या मोरजेन आयज जायते लोकांचे आयज गेस्ट हावस आसा, जायते आयज लोकांचे रेस्टॉरंट आसा आनी जायते लोकांचे तरेतरेचे खूब आसा. हांव अशी मागणी मागता मांद्रे मतदार संघाचो बाब जीत आरोलकर हे आमच्या मोरजेन एक शाळा आसा, ही बंद आसा शाळा. ही मोरजेन आमच्या एक हॉस्पिटल म्हणून एक कसलेंच ना. हे लोकांची एक गरजेची वस्त आसा. ही फाल्यां कोण शीक पडलो जाल्यार ताका डॉक्टर आसता. इकडे आमचे फकत डॉक्टर साकावचे आसतात, ते सांजचे आसनात. 108 दवरल्या ती सदांच कितें लोक शीक पडना. 108 गरजेची दवरल्या. 108 येता म्हणसर पारशा सटिया मोरजे येता म्हणसर ताका टायम लागता. हांव म्हणटा ही शाळा आसा मोरजेन आमच्या बांदेकर वाडा हेचें हॉस्पिटल करचें, ही गरजेची वस्त आसा. हे मोरजेकारांक सगळ्यांक सांगता. आनी तशेंच एकूच विनंती आसा हे पंचायती कडेन, तुमी पसून ती सरकाराक एक कळोवंक जाय कित्याक बाबा आमच्या मोरजेन कांयच ना म्हणून. Makbul Balgimani for Herald TV.